देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आम्ही राजावळे या राजा नेल्लिकाय म्हणटात या स्टार गूसबेरी म्हणटात हाचें लोणचें कशें घालचें इन्स्टंट पिकल कशें करचें तें पळया. हांवें हांगा 2 किलो राजावळे काण गेल्यात. हाचें आतां एक लोणचें घाल्या बारीक बरें जाता. हे पयलें बरें करून धुवन आतां एका कुडक्याचेर आमी सुकात घालचे. आनी तो उदकाची शेळ आसूं नजो ती उदकाची शेळ आमी काडया आनी अशें पाड आसले उपरांत काडीचे तुमी. दोन किल्यांत एक काल 2 किलो पाड जाल्यात तेगे धाडल्यात ते पुरा काडया आनी आमी 1 kg 750 grams म्हणसर जातात ताचें लोणचें घालूंक सुरू करया. आतां हे तिक्केशे शेळ काडीचे. शेळ काडून हे सुके सुके तासाचे ताचे उपरांत आळ्यान वांटून कशें घालचें तें दाखयता. हे आवाळे हांवें धुवन पुसून दवरल्यात. आतां हे बरें सुकल्यात. ताका आमकां जाय आसचें 1 कुलेर मेथी, 2 कुलेरां सासांव, 1 कुलेर बाडीसेप, 1 कुलेर हळदी पिठो, 3 ताळयो बेवाच्यो, 7-8 लसणीच्यो बयो, 1 टीस्पून सासांव हें पडनाक, मीठ आमकां रुची प्रकार एटलिस्ट 3 टेबलस्पून म्हणी घालीचें पडटा आनी 4 टेबलस्पून चिली पावडर या मिरसांगेचो पिठो. तिळेल तेल आमी अर्दें कप म्हणी घालीचें पडटा. एका आयदनाक तिळेल तेल आमी घाल्या. तेल इल्लेशें सडत अर्दें कप म्हणी जायचें पडटा. तेल उंच जावन येताना 1 कुलेर सासांव घाल्या. सासांव फुटून येताना ताका दाडावन दवरली लसूण आमी घालची. लसणीचो परमळ येवंक सुरू जालो म्हणटाना ताका 1 टीस्पून बाडीसेप आमी घाल्या. आनी 3 ताळयो बेवाच्यो. आतां उजो सिम्मार दवर न्हू आमी राजावळे ताका घालचे. हातूंत तिके बरें साळ्या ताका सगळें लागून दी तें तेल पोण्ण पुरा. पांच मिनटां अशें साळल्या उपरांत आमी उजो बंद करून हे आवाळे निवोवंक सोडया. आतां 5 मिनटां जालीं. हाचो कलर तितकेशें चेंज जावन येता. उजो बंद करया. एक कायल उन करून मेथी आनी सासांव भाजून काडचें. सुरू केल्ली मेथी भाजया. अर्दी भाजून येताना सासांव घालचें. आतां हें भाजलें म्हणटाना सासांव तितके आवाज करूंक सुरू करता. तेन्ना उजो बंद करया आनी निवोवंक सोडया आनी पिठो करून काडया. आतां ह्या वळ्या पळयशात जाल्यार उकडल्यात मस्त न्ही. आमी 5 मिनटां मात्र ताचेर दवरलें. हें तितकेशें पळय हांगा अशें करूंक जाता. आतां हाका मसालो घाल्या. आतां आमी वाटिल्लें सासांव आनी मेथी, मीठ तुमच्या रुची प्रकार तुमी घालचें. मिरसांगेचो पिठो आनी हळदीचो पिठो. आतां बसया.
तुमकां चड मिरसांग जाय जाल्यार चड घाला. हें आतां मिक्स करून जालें. ताका इल्लेशें एक अर्दें कप तापोवन निवुल्लें उदक घालचें. अर्द्या दिसाक दवरात, मागीर बोतलींत भरून दवरचें. हांवें एक अर्दो दीस दवरलें. ताचें उदक सुट्टा तें दाळा. त्या मिठाचें उदक आनी आवळ्याचें उदक सुटून कडी तिक्केशें पातळशी जाता. इतली अळट तुमी चड उदक घालूंक वचनाकात. अर्दें कप घाल्यार मात्र पावता. आनी पळया कितलें बरें जालां लोणचें. भारी एक पुरमळ जाता. अशें करून पळया. हें मस्तू तेंपाक दवरूंक मात जायना. म्हयन्या भितर तुमी काबार करीजे आनी फ्रिजान दवरीजे, भायर दवरी नाकात. स्टार गुजबेरीज या राजावळ्यांचें लोणचें तुमी अशें करून पळया. एका म्हयन्या भितर तुमी यूज करीजे. तें मस्त तेंप दवरूंक जायना, पूण भारी एक रूच जाता. करून पळया आनी कशें जालें म्हणून म्हाका कमेंट्सां थ्रू तिळशिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या रेसिपींत आमी मेळया. तवळ मसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.